गोमंतक धनगर समाजान दिवचल कासारपाल एक सामुदायिक बसका घेऊन अनुसूचित जमाती आरक्षणाची बऱ्याच काळासावन मागणी केली। हेर समाजांक मान्यताय आणि आरक्षणाचो लाव मेळ्ळो तरी अजून हे मागणेचेर उपाय काढूंक ना अशें समाज फुडाऱ्यांनी सांगले। एसटी आरक्षण हो प्रश्न फाटली कितलीशीच वर्सां चलत आशिल्ल्याचो उल्लेख करून समाजाच्या फुडाऱ्यांनी धनगर समाजाक अनुसूचित जमातींचे आरक्षण दिवचे अशी मागणी सरकाराक केली। हो दर्जो परत परत मागूनय या समाजाकडेन खूबदा आडनदर जाता। हे कार्यावळीत बाबू कवळेकरान हो विषय नदरेक हाडून दिलो। धनगर समाज कृती मंडळ आणि गेल्या म्हयनेभरात सगळे मिटींग घेऊन आमचो जेन्ना अहवाल गेली 23 वर्सां धनगर समाजाचो जेन्ना फेटाळ्ळो गेलो आणि तेजे उपरांत आमी ताबडतोब सभा घेवन म्हणटा अशी आयज ही चळवळ चालू केल्ली आसा की 23 वर्सां आमी आमच्या मागणीक लागून खुबशे फॉलोअप केल्ले आसात। 5-6 अहवाल केले, अनेक त्रुटी 8-9 त्रुटी येयले जी निवारण केले, सगळे केले तरी देखून ते खंय ते रिजेक्ट जावन येयले अशें आमकां आढळ्ळें। मागीर कळ्ळें आमकां सीएमाक जेन्ना घेवन गेले उपरांत आमकां कळ्ळें की ते रिजेक्ट म्हणलां तें चुकीन येयलां म्हणून आनी तें परत रेक्टिफाय करपा खातीर सीएमान एक लेटरूय बरयलें, सुद्दां लेटर बरयल्लें आसा आनी तें आशय आसा आमकां परत हें जातलें म्हणून पद्दती ओपन जातलें आनी आमकां न्याय मेळटलो। पूण आमकां एकच आतां आमी सगळ्याक जागृताय केल्ली आसा आमच्या भुरग्यांनी आख्ख्या गोंयभर काल 52 मिटींग घेतल्यो कोंकणा भेटेका आनी आयच्यान आमच्यो प्रत्येक तालुक्याची मिटींग सभा चालू जाल्ली आसा आनी आयज पयली सभा आयज बिचोली तालुक्यात जाल्ली आसा। आमचे अध्यक्ष हांगा आसात दिलीप वोराक, सगळे आमचे पदाधिकारी सेंट्रल कमिटीचे एडवायजर सेक्रेटरी आनी सगळे पदाधिकारी। आतां आमची मिटींग इतलेच खातीर की आमचो आग्रह अशी आमकां असं न्ही की आमी सरकाराच्या विरुद्ध कोणाच्या विरुद्ध न्ही, पूण आमी आज पर्यंत आमी कसो लढो दिल्लो आहा की आमी आमच्या सेंट्रल कमिटी किंवा तालुका कमिटी आनी आमी अशेंच वचून मेळप, आग्रह करप, विनंती करप इतलेंच करी। पूण आयज पयली फावटी आमी गोंयभर एक पूल बांदला, सगळी समाज बांदवाक पूल बांदलो आसा। अनेक कोंकणा मिटींग जशें हांवें म्हणलां त्या प्रमाणे आनी आयज जे आमी तालुक्याच्या लेवलार मिटींग स्टार्ट केल्ली आसा आनी आज पयली मिटींग ही तालुका लेवलाची हांगा मिटींग आसा आनी तातूंत आमी सगळ्या लोकांच्या वतीनी आख्ख्या आमच्या बिचोली तालुक्याचे लोक जे आसात त्यांच्या वतीने आमी आज रिक्वेस्ट करपाचें आसा लोकां सगळ्यांच्या वतीने की आमचेर अन्याय जाल्लो आसा। गेली घाकू वेदांतले धय 2003 जेन्ना गावडा कुमी वेळी तांकां हें मेळ्ळें, अनुसूचित जमात मेळ्ळें, SC स्टेटस मेळ्ळो, धनगर बांदव उरले त्या टायमार आमी केन्नाच अशें म्हणलें ना तांकां कित्याक मेळ्ळें म्हणून। कित्याक जेन्ना आमच्या 4 भावांची लढाई एटलीस्ट 4 भावांतले 30 जाण भाव मेळ्ळे, चल ते 30 जाण भाव मेळ्ळे ते आमी समाधान मानलें आनी आमकां आज तो फाल्यां मेळटलें अशें हेतू आमी उरले। पूण आयज आमी खंय ती तब्बल 23 वर्सां जालीं अनेक अहवाल आमी करून दिले, अनेक त्रुटी येयल्ल्यो तेंच्यो आमी रिप्लाय दिली तरी देखून आमच्या पदराक कांयच पडना। आयज आमची बिचोले तालुक्याचो ST दर्ज्या खातीर आमचो जो मेळावा आसा ते मेळाव्यान आमची सरकारा कडेन आमचे आदरणीय नेते बाबू कवळेकर सर यांच्यांनी सांगल्या प्रमाणे आमचो एकूच डिमांड आसा की आमचो जो ST दर्जो, आमचो जो अधिकार आसा, आमचो हक्क आसा तो सरकारान आमकां दिवचो आनी सरकार आमकां दितले अशी आमी अपेक्षा बाळगता। आमच्या बिचोले तालुक्यान जवळ जवळ 1600 ते 1700 पॉप्युलेशन आसा, 3 मतदारसंघ येता आणि 3 मतदारसंघान मेळून 1700 पॉप्युलेशन आसा आणि जवळ जवळ 1150-1200 वोटींग आसा। बिचोले मतदारसंघान आमची 950 वोटींग आसा, सांखळी मतदारसंघान जवळ जवळ 200-250 वोटींग आसा आणि मयान 200-250 वोटींग आसा। येता कदाचित जर सरकारान आमच्या बद्दल विचार करूंक नसत जाल्यार आमचे लोक सांगता आमचे लोक आमकां डेली सांगत आसता की आमकां ह्या गोष्टीचेर विचार करचो पडटलो। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।